आमच्या हंगा लोकल टॅलंटाक तू संधी दिता दितलो म्हणून आम्ही आश्चर्य गावतात देव बरे यूथ टू आवर डिरेक्टर सांग गोन्साल्वीस सांग गोन्साल्वीस जोड जाता पहिले सुवातेर सगळ्यांक तुमकां हांव म्हजे काळजाचे कॉलेजान चडान चड देव बरे करू म्हणटा कारण तुम्ही तुमचो वेळ हे म्हज्या तियात्रात दिलो देखून तुम्ही टिकेटी काढून येऊन आमकां सेंट एन्सन चर्च हे गोंयचे फादर केलो देखून तसोच हांव चडान चड देव बरे करू म्हणटा फादर जोडिटो आनीक मार्क युथाचो लिडर आसा ताका तशेंच युथाचे वांगडी आसात तांकांय तशेंच दुसऱ्या जायत्या जाणांनी टिकेटी उगोवपाक हांव तांची नांव येना पूण एकूच जे वांगडी आसात तांणी टिकेटी उगोवपाक जाय तो भाग घेतला तांकांय हांव म्हज्या काळजाचे कॉलेजान चड आनी चड देव बरे करू म्हणटा आनीक मोगाच्या भाव भयणीन हो पयलो शो हांवें मार्साच्या पयलीं रिलीज केलेलो आनीक तो रिलीज जावचे पयलीं म्हाका शो ह्या पालकाचेर हाडून म्हाका पयलो आदार केलेलो म्हणटा तो बाब मायकल दिसिल्वा हांव म्हाका आसलो मायकल मातशें मातशेचे दिवचे तशेंच झेवियर डायस आनीक सालवादोर पेरेरा आनीक विक्टर दे रिबंद मातशे आसत जाल्यार पालकाचे दिवचे हांव मागता तांकां थंय तांकां मोठ्यान ताळी मारप यो सालवादोर तशेंच हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा हे म्हज्या तियात्राची पब्लिसिटी करूंक जायत्या जाणांनी म्हाका आदार केलो आनी त्या म्हटल्यार
सेबी जुजे लोरोना जुजे मेंडीस आणि सायमन जाणी म्हाका पब्लिसिटी करपाक जाय तो आदार केलो. तसोच हांव चोडांत चोड देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या लायटमॅनाक बाब फ्रेड कारवालो काकाक, कित्याक तो जावन आसा एक म्हजो रायट हँड. जेन्ना हांव केन्नाय ताका कितें सांगता तेन्ना तो म्हाका रोखडोच केन्नाच ना पडिना, बिझी बसून आसता रोखडोच टॅलिफोन रिसीव करता आनी रिसीव करिना जाल्यार परत कोण विचारता. हांव मागता म्हाका लागीं ताणें इम्पॉर्टंट फ्रेड कारवालो थँक्यू वेरी मच. तशेंच ग्रिनाबी हांव चोडांत चोड देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे म्हज्या तियात्रान म्हज्या एक्टरांनी खान मारून म्हाका आदार केलो, एस आय केली, परत रिहर्सलांनी घेतल्यो, तांकांय हांव चोडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. ह्या तियात्राचे पडटे बाब कोंबडे आगुस्तिनान स्टेज सेटअप केला, ताका लागून म्हाका बरी ह्यो सिनो दाखोवपाक आनीक चड इजी जाले. आनी ह्या म्हज्या तियात्राची कॉमेडी बाब आगुस्तिनान बरयल्या, ताकाय हांव म्हज्या कॉलेजाचें कॉलेक्शन चोडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हज्या फॅमिलीक, म्हज्या घरच्यांनी, म्हज्या भावाक, सगळ्या म्हज्या फॅमिलीच्या वांगड्यांकूय हांव चोडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. ताणें म्हाका हो आदार केलो म्हणून हो पक्ष पार्काचेर धरून हांव चड वेळ घेना. आनी तशेंच ह्यो म्हज्यो तियात्राच्यो टिकेट्यो बाब हेणे कोण जुजे नोरोना, जॉन रोज, लिस्टन, बाब पीटर द मेसेस, आनीक चेडो, आनीक डॅल्फी डॅल्फी कारण डॅल्फी पण हांव चोडांनी चड देव बरें करूं म्हणटा. ताणेंय म्हज्यो टिकेट रोखल्या. तशेंच तुमकां सगळ्यांक म्हज्या काळजाच्या कॉलेजान आनीक एक पावटी ह्या म्हज्या ग्रुपाच्या नांवान, म्हज्या मिस्टरांच्या नांवान, म्हज्या फॅमिलीच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी लोकांक लागीं तुमकां मागता ह्या तियात्राचो निमणो पडलो जायसर कोणेंच आपली बसकी वेळ घालना जावन जरी कडेन कोणें बसूंक जाय तांकां ह्या तियात्राची समजणी घेवची ना. बाबाच्या भावभणीचो जरी तर हो तुमकां शो बरो लागलो, तुमी तुमच्या फॅमिलीक सांगचें हो म्हजो शो सप्टेंबराच्या म्हयन्यांत पॅरिसाचो आसा आनी त्या उपरांत जानेवारीच्या म्हयन्यांत हांव हो शो गोंयांत दाखयतां. सो तुमकां बरो लागलो जाल्यार तुमी दुसऱ्यांकूय सांगचें आनी म्हज्या सेवाक घेवचें. सगळ्यांक तुमकां म्हज्या कॉलेजाची कॉलेक्शन तुमी म्हजे तियात्रा काय हांव तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. आमी बरो टीम वर्क करून सगळे कोणी तियात्र बरे भशेन जालो, केसलीच प्रॉब्लमां जावंक ना. ताका लागून हांव सगळे लोकांकूय देव बरें करूं म्हणटा. बरे भशेन तुमी सगळीं पावटी पयला ताणें आनी दुसऱ्या गांवांनी बरे भाशेन तियात्र पयला आनी एक भाशेन तुमी दुसऱ्यांचे तियात्र बरे भाशेन पळोवन सगळ्या डायरेक्टरांक आदार करतले म्हण आजीच पुणे तुमचे सगळ्यांचे उपकार म्हणून देव बरें करूं.